Welcome back to Ingwa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant along with Tourism Minister Rohan Kaute inaugurated the bypass road connecting to National Highway 66 and laid the foundation stone for a 1000 cubic meter pump with the pumping arrangements in Porvorim. The initiative aims to boost infrastructure and improve connectivity in the region. भर दंपारच्या 1 वराचेर तुम्ही हांगासर रावल्या खरोखरूच मनापासून तुमच्या सगळ्यांचे खूप खूप अभिनंदन. सिनियर सिटीजन सगळे फुडल्यान बसल्या. हांव खरोखरूच तुमच्या खातीर बरें मागता आनी चड वेळ उलोवतना हांव 5 मिनटां घेता. रोहनान आयच्या दोनूय प्रोजेक्टाच्या विशयी तुमकां इन डिटेलात सांगल्या. पणजेच्या कॅपिटल सिटी उपरांत नेक्स्ट कनेक्टिंग सिटी आता ती पंचायत उरोंक ना. खरें म्हणजे म्हाका दिसता म्युनिसिपल नाका म्हणटा तो म्हणजे डेव्हलपमेंट सगळे बरेचशे फावटी पणजेच्या उपरांत नेक्स्ट डेव्हलपमेंट जर खंय जाता आसत जाल्यार ती पर्वरीन जाता. तर म्हणजे तितक्याच लेवलाची डेव्हलपमेंट कारण सचिवालय हायकोर्ट येयल्या उपरांत त्याची रिक्वायरमेंटूय वाडल्या म्हणजे एकंदर हेची आनी खूब मोठ्या प्रमाणात तेजी डेव्हलपमेंट जावपाक लागल्या. डेव्हलपमेंट करता आसतना थोडोसो त्रास जाता आनी तो त्रास तुम्ही सध्या सहन करता म्हाका खबर आहा. बट तो खूब कमी वेळा पुरतो आसतलो कारण सगळ्या जाणांनी आमच्या फ्लायओव्हराचें काम पळयलां. ज्या स्पिडीन फ्लायओव्हराचें काम चल्लां आता पर्यंत अशा पद्दतीच्या स्पिडीत खंयचोच प्रोजेक्ट नाशिल्लो. तो टायमा पेक्षा बेगीन कंप्लीट जो आहा तो प्रोजेक्ट हो करतलो हाजी म्हाका निश्चितच खात्री आसा. आनी एकदा प्रोजेक्ट कंप्लीट जालो काय तुमकां म्हाका दिसता म्हणजे पर्वरकारांक जितको रिलीफ मेळटलो पळय न्ही तितको आनीक रिलीफ कोणाकूच मेळचो ना. पूण आयज उदक जावं रस्तो हो हेज्या खातीर कंटिन्युअसली सरकार सदोदीत लोकां खातीर काम करीत आसा. आतां आमी साल्वादोर दमून त्या पंचायतीन उदकाच्या टाकयेचें इनॉग्रेशन केलें. हांगा 2 उदकाच्या टाकयेचें इनॉग्रेशन केलें. म्हाका खबर आहा फाटले 7 दीस उत्तर गोंयच्या विशेष करून बार्देस तालुक्यांतल्या लोकांक उदकाचे थोडेशे हाल सोंसचे पडले. पण हांवें आत्ताच डिक्लेअर केला त्या प्रमाणे आमी डिपार्टमेंट ऑफ ड्रिंकींग वॉटर हे नवीन डिपार्टमेंट डिक्लेअर करता जेणे करून ते उदकाचेरूच फोकस करतले. फुडल्या 25 वर्सांक गोंय उदकाच्या बाबतीत पूर्ण स्वयंपूर्ण करपाक जाय. आमकां आतां इट इज अ हाय टायम आमी तिराळीचेर डिपेंड सदोदीत रावूंक शकना. आमी आमच्यो उदकाच्यो सोर्सीस सगळ्यो डेव्हलप करच्यो पडटल्यो. आमचें उदक आमकां ओन जनरेट करचें पडटलें. ताच्या खातीर सगळे रिजर्वायर आसतले बाकीचे सगळे म्हणजे आमी 2 चेक डॅम आतां म्हणजे तुमच्याच खातीर खरो चेक डॅम आमी साळात न्हंयचेर व्हडलो घालता म्हणजे ताजी कॉस्ट इज एप्रॉक्सिमेटली 300 crores. तेवटेन आमी गांजा म्हणजे फोंड्याक उजगांव तेंकोन आमी थंयसर एक व्हडलो चेक डॅम घातला म्हणजे म्हादई नदीचेर. तोय चेक डॅम्पान आतां तेवटेन उदीक वचपाक लोकांक खूब मोठ्या प्रमाणात लागलां. हे जेन्ना इन्फ्रास्ट्रक्चर म्हणून हांवें म्हटलें आमी सातत्यात भारतीय जनता पार्टीचें सरकार डबल इंजिनचें सरकार हे विकसीत भारत मोदीजीचें स्वप्न फुडल्या 25 वर्सांचें विजन तयार करता आनी तें विजन इम्प्लिमेंट करपाचें काम करता. आमचेंय सरकार त्याच धर्तीचेर विकसीत गोवा 2047 फुडल्या 25 वर्सांचो प्लॅन रेडी करता. ताज्या खातीर फावंडेशन आनी एक्झिक्युशन करता. खंयसरूच आमकां आमी जशें म्हणटा स्वार्था खातीर राजकारण करपाचें ना. आमकां देश प्रथम द्वितीय पार्टी तृतीय आमी म्हणून लोकां खातीर कंटिन्युअसली काम करप हो आमचो ध्यास आसा. आनी त्याच धर्तीचेर म्हणजे तुमी जर कंपॅरिजन केलें जाल्यार ह्या 10 वर्सांचो गोंयचो विकास तुमच्या लक्षांत येतलो आनी फाटल्या 50 वर्सांचो गोंयचो विकास तुमच्या लक्षांत येतलो. ह्या 10 वर्सांक जो आमी विकास केला हो फुडल्या 25 वर्सांचें विजन मुखार दवरून केला. म्हणजे जवळपास आमी जे इन्फ्रास्ट्रक्चर आत्तां रेडी करता फुडले 100 वर्सां तरी आनीक इन्फ्रास्ट्रक्चर रेडी करपाची गरज ना. जसो आमी अटल सेतू बांदलो, पर्वरीचो फ्लायओव्हर बांदता आनी जुवारी पूल बांदलो म्हणजे पेडण्याच्यान काणकोण पर्यंत उरलेलोय रोड आमी कनेक्ट करता. फुडलीं 100 वर्सां म्हणजे हाजी कशाच पद्दतीचे आनीक कितलेय जरी ट्राफीक जालें जाल्यार आनीक रस्तो म्हणजे हायवे नॅशनल हायवेनी करपाचो गरज लागची ना. अशा पद्दतीचे इन्फ्रास्ट्रक्चरा हे विजन दवरून आमी काम करता. पण हे काम करता आसतना थोडेशे त्रास जाता. लोकांनी थोडेशे त्रास सहन करता ना म्हणना पण थोडेश्यो म्हणजे एकदां रागान मातशें उलयता ते कमी करचे कारण आमी मोगानूच उलोवचे कारण आमी तुमच्याच खातीर करता. तुमचो मोग पयलीं आसलो आतांय आसा फुडें आसचो इतकेंच हांव तुमच्या लागीं मागता. आनी परत एकदां बाब रोहन खंवटे हाचें खूब खूब अभिनंदन करता. तो एफर्ट्स घेवन म्हणजे पर्वरींतल्या लोकां खातीर आनी म्हणजे पेंजीम टू पेडण्या म्हणजे मोपाचेर वचपी लोकां खातीर म्हाका दिसता ही सध्या हो रोड जो आहा पळय न्ही ही लायफलायन जातली म्हणपाक काय हरकत ना कारण कंजेशनान थंय उरतालें पळय न्हू हेवटेच्यान ट्राफीक सगळें स्ट्रीमलायन जातलें
आनी लोक जाता तितके कंजेशनांतल्यान भायर वतले म्हणून आयचो रस्तो हो उक्तावण जाले आयच्यान लोकां खातीर तो सांजच्यान उगडो आसतलो ही जाहीर करता.